हॅलो अँड वेलकम बॅक टू लायफ विथ प्रांजल. सो आयज आशिल्लो गणेश चतुर्थीचो लास्ट डे. पयलींच्या भशेन रेडी बी जावन आमी सकयल आरती घेयली आनी आयचो जेवणाचो मेन्यू खूब कितें कितें आसलेलें, कित्याक आयज लास्ट डे आसलेलो म्हणून. आनी आयज आमच्या घरान खूब धांवपळ आसलेली. मागीर सांजची हांव, म्हजो भाव आनी म्हजे दोगय भयणी आमी भायर सरलीं गिफ्टां हाडपाक, कित्याक आमी हालीं कॉम्पिटिशन घेतलेलें आमच्या कजन्सा खातीर. सो तांकां गिफ्टां दिवपाची आसलीं बिकॉज ती विनर्स आसलीं म्हणून. सो फायनली आमी सगळें जें आमचें सामान कितें कितें घेवपाचें आसलें तें घेतलें आनी आमी घरा वचपाक भायर सरलीं. पण आमी आमच्या भावाक भायर दवरलो गाडयेसून आनी तो म्हणटालो दार उगडा, पण आमी हांगा उगडी नासली दार. सो आमकां मातसो लेट जालो आनी घरा वचून तापोवणूय पडली. लेट्स ओके, चलता. आनी आमी सारकी आरती टायमार पावलीं. आरती जावन मागीर आमी घातली सगळ्यांनी दिंडी. सात दीस कशे गेले काय कळोंक ना आनी इतली मजा येयली आनी नेक्स्ट इयर बी अशीच मजा येतली. ह्या वर्सा आमी तितले गेम्स बी घेवंक पावूंक ना, पण नो वरीज, नेक्स्ट इयर आमी हेच्याकून चड मजा करतली. मेन कारण गणेश चतुर्थीचो ह्यो आहा की ईच एंड एवरी फॅमिली मेंबर वांगडा येता आनी खूब एन्जॉयमेंट करता. थंय वचून लास्ट फावटी आनी एकदां आरती केली. गणपती बाप्पाचें जेन्ना विसर्जन जाता तेन्ना वायट दिसता, पण आमकां खबर आसता की नेक्स्ट इयर गणपती बाप्पा येतलो आनी आमी त्याच एक्सायटमेंटान आसता आनी उमेदीन आसता की आमी नेक्स्ट इयर हेच्याकून बरें सेलिब्रेशन करतलीं म्हणून. होप सो तुमकां म्हाजी ही सिरीज आसलेली गणेश चतुर्थीची आवडली म्हणून. व्हिडियोज मातशे लेट येयले, पण आय होप सो तुमकां आवडले आसतले. इफ आवडले जाल्यार सबस्क्रायब करा चॅनल. एन्ड तेच्या मागीर आमी घरा येवन आमी न्हिदची कांय ना, सो आमी खेळ्ळी कार्ड्सांनी. एन्ड दॅट्स ऑल फॉर टुडे. थँक्यू फॉर वॉचिंग.